Jesu आपयता Jesu आपयता म्हाका तुका कृपान आपल्या Jesu आपयता Jesu आपयता Jesu आपयता म्हाका तुका कृपान आपल्या Jesu आपयता आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा जेसू आपयता Jesu आपयता म्हाका तुका कृपान आपल्या Jesu आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू 8व्या दिसाचे रितीर जावन आसा. ह्या 8व्या दिसाच्या रितीरेक देवाक आज आमी अर्घां दिवया, वाकण्या दिनवासया. मोगाचे विशय लाव यालवोवी लाव मोगाच्या विशयांत फादर नेल्सन सल्दाना आमकां भोव अपुर्ब्यान शिकोवन दितालो. त्या खातीर मोगा विशयांत भोव अपुर्ब्यान नियाळ करया. आज जांफ्रो मोग करन थोड्या फावटी आमी लुकसाणाक सांपडल्या गे आमच्या जिवितांत कसलो मोग आमी अनुभव करून घेतला. पण देवाचें तर म्हणटा गे Psalm chapter 68 verse 19 सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वोवयता. सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वोवयता. देव आमचो सडवणदार, देव आमचो रक्षक, देव आमकां सांबाळून व्हरता, देव आमचो मोग करता. Verse 20 आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव आमकां मरणांतली निवारता, आमकां मरणांतली निवारता. आमचो देव तारणाचो देव, आमचो देव मरणांतली हर एक आमकां निवार. खंयची पातका सांकळेचें मरण, देवसराच्या मोसराच्या मरणांतावन आमचो देव आमकां निवारतलो जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मगच्या त्या देवाक आमी अर्घां दिवंक जाय. त्या देवाक सांगात आमी जियोंक जाय. ताका आमी स्तुती वाकडी होगळाप, कित्याक तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा. मरणांतावन आमचो देव आमकां निवारता. पण म्हज्या मगच्या न्हू उतार देवाचें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 18 वर्स 30 सिराक चॅप्टर 18 वर्स 30 तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका, तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका. परतून म्हणया तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका. परतून म्हणया तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका, तुज्या वंदवण्याचो गुलाम जायनाका. आज तुज्या कुडीन तुज्या आत्म्याचें जैत व्हरचें न्हय, तुज्या आत्म्यान तुज्या कुडीचें जैत व्हरूंक जाय. वंदवण्याचो गुलाम जायनाका.
मोग असता तें लस्ट येवंक नजो. म्हज्या मोगाचें न्हू एक मोग असता तें प्युअर मोग आसूंक जाय. हे भावा बरी, हे भयण्या बरी, हे इश्टा बरी बरो मोग कर. मोगांत लैंगीक येवंक नजो. मोगांत म्हज्या मोगाचें न्हू मोस आसूंक नजो, चिटींग. देवान जॉन 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपला एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिलो. सगळ्या संवसाराक बापान आपल्या पुता जेजूक तसलो मोग देवा असो. देवाच्या मोगान कळंक नातले. तूं पातकी गी, तूं घातकी गी, नो. तूं दुबळो गी, तूं ग्रेस गी, नो. देवाचो मोग सगळ्यांना एकच समान. त्या खातीर जेजू क्रिस्तान म्हज्या मोगाचें न्हू निमाण्या जेवणाच्या वेळार इन्क्लुडींग जुदासाचे पांय धुले. इन्क्लुडींग जुदास कितें करता जेजूक सगळें कळीत आसले. लाजरस मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला जाल्यार त्या सुम्याक कळीत ना की जुदास घात करता म्हणून. पयल्या सुवातेर उंडो मोडलो आनी जुदासाक पयलो दिलो. तांतूय जेजून मोग दाखयलो. आखरीच्या वळावणी बदल तूं तुजी चेंज कर, तुजी चिन्ना जावं फुरो ती बापाची मांडावळ. आमी एक घडी पळया, आमी कोणाचो मोग करनासा. दिल्ल्याक दिता, दिल्ल्याक दिता, दिल्ल्याक दिता. उलयला गीत उलयता, उलयला गीत उलयता, उलयला गीत उलयता. आमी आज आमच्या दुस्मानाचो मोग करता गी. आज तुज्या घरा खंयचें फंक्शन आसल्यार पयलें इन्विटेशन तुज्या दुस्मानाक दिताय ना तुज्या मोगाच्यांक दिताय. तुज्या मोगाच्यांक जेजून तशें करूं ना. म्हज्या मोगाचें न्हू पयलें उंडो मोडलो आनी जुदासाक दिलो. आनी पळया इन्क्लूडींग जुदासचे पांय जेजून धुले. हर एकल्याचे कसो तशेंच पांय धुले, तसोच मोग घेतलो. कित्याक अनकंडिशनली मोग त्या सुम्याचो मात्र. त्या खातीर आमी ताच्या बरी जावंक जाय. आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जावन आसतना त्या सुम्या बरी आमची जिवी जायची. म्हज्या मोगाचें न्हू एक नितळ काळीज, हे निर्मळ काळीज. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव कुवेट आसता वेळार एका भावान अपुरबायची घडीत म्हज्या जिवितान म्हणलें, ब्रदर ल्हानपणी तिणें देवस्पणी मागण्याच्या स्पिरितान भरला. ह्या फाटल्या 2 वर्सां हांव रात आनी दीस तुज्या मागण्या आयकता. ब्रदर हांव हांगा आयला सुमार वर्सां 2 आसा. म्हज्या कुटुंबादाराक हांगा हाडला, म्हज्या इश्टांक हांवें हाडला. कित्याक की ताणीं बरें जायचें, ताणीं बरें जायचें आनी तांकां बरें करून सांबाळना आसा. तेज्या बाबाक ताणें खंय वताना मागण्या घेवन वताना व्हरचें. बापूरबायची भावांची फ्रेंडशीप तांची, तांचोय मोग, तांचोय मोग. तो म्हणटा ना ब्रदर म्हजो भाव इम्पॉर्टंट. आमी कुटुंबांत कुटुंब माया मोगान जियेचें सगळें आसून आमच्या ते मोग ना जाल्यार कितें फायदो ब्रदर. बापूरबायची घडीत म्हज्या मोगाचेर हे कोण करूंक शकता. ओन्ली तुवें तुज्या सुम्या थंय रावल्या वेळार तुजो देव हे करूंक शकता. तुजें काळीज हे मोवाळायेचें करता, तुजें काळीज हे देवबिरांतीचें करता. न्हय म्हजे रावतो दीस मागता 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 दुकां गळयता मागता मागता. जर तूं प्रॅक्टिकली जिया न्ही, तूं प्रॅक्टिकली नाय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक देवाचे उतार म्हणटा की आमकां अपुरबायन जुवांच्या पयल्या पत्रांत 22:4-7 पळया. 1 जॉन चॅप्टर 4:7 पळया. इकडे वाचया आमी. मोगाचें न्हू एकामेकाचो मोग करूया. पळय हांगा म्हणटा मोगाचें न्हू मोग करतल्या हर एकल्या म्हज्या भाव भयण्यांनो मोगाचें न्हू आमी एकामेकाचो मोग करूया. आमी हांवें आनी तुवें आमी जण एकल्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कित्याक मोग देवातावन येता. कित्याक मोग देवातावन. जॉन 3:16 देवान ह्या संवसारात असो मोग केलो, आपल्या पुता जेजू क्रिस्त ताणें समर्पलो. मोग देवातावन येता. देव मोगाचे बंडर, देव जावं मोग. म्हज्या देवा थंय कळंक ना. देव विस्वासी, देवचो मोग जावन आसा. आज मोग देवातावन येता. स्वयं मोग म्हळ्यार देव. जर तूं तुज्या दुस्मनाचो मोग करताय, तूं ताच्या जिवितान देवाक पळयताय. तूं तुज्या बायलेचो मोग करताय, तिच्या जिवितान देवाक पळयताय. तूं तुज्या घोवाचो मोग करताय, ताच्या जिवितान देवाक पळयताय. तूं
तुझ्या गावाच्या कुटुंबा बायलेच्या कुटुंबाचं मोग करताय, नंड्याचं देराचं मोग करताय, माईचं सासूबाईचं मोग करताय, आव बापायचं मोग करताय, तांच्या जिवितान देवाक पळयताय. आम्ही म्हज्या मोगच्या तीन चार रितीरेन भाग घेवन म्हज्या मोगाचे न्हू. जर आमच्या काळजा मोग ना, जर आमकां बगसूंक जायना, कोण जियेता म्हण घडी पळय आमी कोणाचें उतर आयकत हांव. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू उतर म्हणटा मोगाचे न्हू, आमी एकामेकाक मोग करुया. कित्याक मोग देवा थावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तुका देवाचे भुरगे म्हणून देवान वेंचून काडला. ताका तुका देवाचो भुरगो म्हणून त्या देवान वेंचून काडला. तूं देवाचो भुरगो, तूं देवाचे भुरगे. देवसाराचे जावचे नाका आमी कोणेय. कित्याक ही देवाची मांडावळ न्ही. पळया तूं देवाचो भुरगो. देवाक तो पळय हांगा म्हणटा की जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता, देवाक तो वळखता. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 18 पळय 5 वर्स 18 पयल्या जुवांच्या पत्रांत 5व्यान 18 वळे पळया देवाचो भुरगो पाताक करिना. हांगा म्हणटा की जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. फर्स्ट पॉयंट. ओके. सेकंड पॉयंट वापरमेन पळया. फर्स्ट पॉयंट जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाचो भुरगो. हांगा 18 वळीन म्हणटा की देवाचो भुरगो पाताक करिना. देवाचो भुरगो पाताक करिना. देवाचो भुरगो पाताक करिना. देवाचो भुरगो पाताक करिना. पाताक करिना म्हण आमी जाणाव. कित्याक देव एकलोच कित्याक देवाचो एकलोच जनीत पूत ताका राखता. देवसार ताका सयत हात लायना. देवसार सयत ताका हात लायना. जेजूक 3 फावटी टेम्पटेशन केलें. देवसार हात लावंक जावना. आज तूं देवाचो भुरगो म्हणून मानून घेताय. देवसार तुज्या जिवितांत रास करूंक जायना. कित्याक देवाचो भुरगो पाताक करिना. पाताक आमच्या जिवितांत रास चलयता. पाताक देवाच्या मोगान मेकळे व्हरता. देवसरचें एकच काम जेन्ना तो सकयल पडलो ताणें जिवितांत एकच चिंतला की एकच देवाच्या भुरग्यांक वेगळें करचें. ही देवसराचें काम. आमी दिमी घालया. एक घडी भर आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया. सो मी रिपीट करा. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, मोगा वयर म्हाका वयर आज तुझे उतार आज तुझे उतर ऐकत असताना सोम्या जेजू स्वयं तू मोग जावन आसाय. स्वयं तू मोग जावन आसा. जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या म्हजे काळीज, म्हजे मौन नितळ कर. तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर. आत्म्यान म्हाका भर. सोम्या जेजू वायट तत्वान म्हाका मेकळे कर. वायट तान म्हाका मेकळे म्हजे भितर असले राग, म्हजे भितर असले राग, द्वेष, मसोर, मोसोर, गर्व, वायटपण, नापैस्कर. जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या एक राया निर्मळ काळीज म्हाका रसून दे. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून एक नवो आत्मा, नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या ध्यानाने, पवित्र आत्म्याच्या पवित्र ध्यानाने, आत्म्याच्या फळाने पवित्र आत्म्याच्या आज फळाने, म्हाका भर. आज म्हाका भर. पश्चातापाचे काळीज, पश्चातापाची काळीज, बगसूचे काळीज, बगसूचे काळीज, एकामेकाला उलोवचे काळीज, एकामेकाकडे उलोवचे माया काळीज, मोगान जिवनचे काळीज, माया मोगान जिवनचे सासनिक काळीज, समाधान अनुभव करचे काळीज सासनिक समाधान अनुभव करचे काळीज म्हाका प्राप्त कर. म्हाका प्राप्त कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू तुझ्या नावानं आज जाऊन मागता सगळ्या बॉडीचे ब्रेक्स जाऊन देवळा. आशीर्वाद दैविक सगळे वळून देवळा. तुझ्या रक्तानं म्हाका नितळ कर, अभिषेक कर, नॉइट कर. सगळे बॉडीचे ब्रेक्स जाऊन देवळा. ब्रेक्स जाऊन दे जेजू ख्रिस्ताच्या नावात. एक निर्मळ काळीज आज भाग्यवान काळीज, पवित्र काळीज जाणक जेजू ख्रिस्त प्राप्त करून दे. हर कम्युनिटी, हर भाव बहिणी माया मोग समेज उपजून येऊ दे. एका निसर्ग आराधना करत असताना त्याची भुरगी झाली आम्ही दैविक सत्याचा पवित्र दिसा अनुभव करू. सर्गीचे ग्रेस काय आज आमच्या देवाने होते म्हणून आज मागता. हालेलुया. सगळे आम्ही दिमी घालया. तर जेजूक आम्ही स्वागत करूया वळा. त्याची कृपा आम्ही अनुभव करूया वळा. तुझ म्हजो देव, तुझ म्हजो आसरो सुम्या. तुझ्या समस्ये जेजू मुखार उबान तर जेजूक स्वागत कर.
कष्टाच्या सिच्युएशन उभा रावतलो जेजू तो आमचो जावन आसा. अनवराच्या वेळार उभा रावतलो आमचो सोडवंदार जावन आसा. परतून तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजे कोटे, तुंच म्हजो खरो इश्ट जावन आसाय. तुंच म्हजो देव जावन आसाय. आराधन करता सगळ्या काळजान, आराधन करता सगळ्या या काळजान. मुखावळ सोदता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान. हांव तयार आसा. आराधन करता सगळ्या ह्या काळजान. आराधन करता सगळ्या या काळजान. मुखामळ सोदता मुखावळ सोदता म्हज्या जिवितान. सेवा हांव करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वान. सर्वस्वान. हांव तयार आसा. तयार आसा. दोन्ही हात वे आराधन करता सगळ्या काळजान म्हणटा जेजूक आराधन करून स्तुती कर म्हण्या वळा. तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा. हांव तयार आसा जेजू. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा जेजू. तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. तयार आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतालो तो तुजे सवे आसतलो. तो तुका सांडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना. ते जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. आज आमचें सिट्युएशन जेजू कळीत आसा. सुजानाचें सिट्युएशन देवाक कळीत जालें. देवान क्विकली म्हणल्यार बरी दानियेलाच्या भितर आसल्या आत्म्या जागयले आनी दानियेल त्या सुवातेर न्याय काडटाल्याच्या जाग्यार उबे रावलो आनी सारकी न्याय देवान त्या सुवातेर करून दिली. सुजानाक बादशाह लाभली. सुजाना खंयच्या स्थितीर लोकांनी सुजाना विशीं चिंतले की त्या लोकांच्या मुखार सुजाना मान आनी किर्ती मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचे न्हू ते जेजूचेर पळोवन आमची दिश्ट कांसोवया. पळ्याक घडी त्या जेजूचेर नदर लाया. ताचेर पातयल्लो कोण तरी एकलो निराश लागी. आज त्या जेजूक आमी आराधन करता आसतना उतार देवाचे म्हणटा की द्वितीय नियमांत 28 आनी 1 वळी 8 म्हणटा की सर्वेस्परस्तुच्या मुखल्यान वेतालो तो तुजे सोबे आसतालो आनी तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुका बिलकुल सोडून घालचो ना. खंयच्या सिट्युएशनांत तूं वेते आसाय, खंयच्या कश्टांत तूं सांपडलाय, दोळ्यांतली दुकां घालून इराराय बगून आसाय. आज उतार म्हणटा की तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचोय ना. जावं फ्रो तुजी विजा मुक्त जाले गी. कश्टावर कश्ट जिवितान आसा गी. कोणाकी पयशे दिले तेणें फसयला गी. तो तुजे पयशे दिना म्हणटा फोन स्विच ऑफ करून बसला गी. आज जावं फ्रो खंयचे बिजनेस हात गेले कंप्लीटली लॉस जावन गेला गी. ह्या सिट्युएशनांत तूं तर देवाक उलो मारताय तो देव तुज्या लागीं येवंक शकचो ना गी. त्या खातीर किर्तनान म्हणटा की 130 वरांत वळी 1 आनी 2 पळया. Psalm 130 verse 1 and 2 गुंडायता सर्वेस्परा हांव तुका एकल्याकच उलो मारता. कित्याक तुवें मात्र ह्या सिट्युएशनांत म्हाका बादशाह वेला बोंक साध्य आसा. तुवें मात्र ह्या सिट्युएशनांत म्हाका राखोवंक साध्य आसा. सगळे समस्ये उण्यापण जेजू मुखार उबाऱ्या बळा. ह्या सगळ्या समस्येत तो आमकां सोडून घालचो ना आनी आमकां सांडचोय ना. म्हणून परतून म्हणया आराधन करता. ह्या सगळ्या काळजान सगळे आराधन कर म्हणया वेळार. आराधन करता
सगळ्या या काळजात मुकामोल सुद्धा तुझ्या जिवितान सेवा हांव करता तुझ्या सर्वस्वान हांव तयार आसा आराधन करता ह्या सगळ्या ह्या काळजान आराधन करता सगळ्या या काळजात मुकामोल सुद्धा तुझ्या जिवितान सेवा हांव करता तुझ्या सर्वस्वान हांव तयार आसा साम चॅप्टर 1 वर्स 3 म्हणटा की तो वळत्या उदकाचे देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदी सुभावानात जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता आज कोण त्या देवाच्या आश्रयांत रावता ताच्या पांया तळा वस्ती करता ताचेर नदर लावन रावता ताची जिवीत वाळत्या उदकाचे देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जावन आसा रूख केदींच भावाना फळ दिनासतना आसना कित्याक ताची पाळां उदका लागीं आसा आज आमची जिवीत ते जीवदातारा लागीं आसूंक जाय आज माग्या वेळार प्रत्येक तरान जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 म्हणटा की जॉबाच्या पुस्तकांत 22 ओळी 28 म्हणटा की तुज्यो सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो एकडी आमचो हात उक्ते दवरया आनी म्हज्या फाटल्यान म्हणया सुम्या जेजू तुजे उतार म्हणटा की तुजे सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो सुम्या जेजू तूं उजवाड जावन ह्या संवसाराक आयलाय म्हज्या काळोखांत असलें म्हजी जिवीत उजवाडोन सो धनी तूं जावन आसाय सुम्या जेजू काळोखाच्या सगळ्या सक्तेतावन वायट पदवेतावन अनवरातावन विघ्नातावन म्हाका राखून व्हर सुम्या सुम्या जेजू हांवें खंयची येवजण्यो चिंतला खंयची मांडावळ हातांत घेतल्या सुफळ कर सुम्या सुफळ कर सुम्या अस्कत कायतान म्हाका सुटकेला पळय जेजू तुज्या स्पिरितान म्हाका भर सुम्या तुज्या कृपेन म्हाका भर सुम्या तुज्या देण्यान म्हाका भर सुम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू सुम्या जेजू तूंच म्हजो रक्षक जेजू तूंच म्हजो वैस सुम्या तूंच म्हजी सकस सुम्या तूंच म्हजो देव जावन आसाय सुम्या हांव तुका काळजांत हांव आराधन करता हालेलुया हालेलुया तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजो देव जावन आसाय तूंच म्हजो रक्षक जावन आसाय जेजू तूंच म्हजो वैस जावन आसाय तूंच म्हजी सकत जावन आसाय तूंच म्हजो देव जावन आसाय आराधन करता आराधन करता सगळ्या या काळजात मुकामोल सुद्धा तुझ्या जिवितान सेवा हांव करता तुझ्या सर्वस्वान हांव तयार आसा आराधना करता सगळे सांगात म्हणटा जेजूक आमी आराधन कर म्हणया वेळार आराधन करता सगळ्या या काळजात मुकामोल सुद्धा तुझ्या जिवितान सेवा हांव करता तुझ्या सर्वस्वान हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू दोनी हात वयर बाऱ्यान म्हणया हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा
हांव तयार आसा जेजू जाणकले सांगात मेळोन तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया मोगाळा जेजू ह्या लायनीन आसा जणकल्या तुज्या मुखार आमी उबारता सुम्या तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर जेजू तुजी वर्ती सकत आमचे देवय जेजू तुजी दैवी कृपा आमचेर वळोवन दी जेजू आमचे सगळे विनवण्यो आमची गरजे मताची गरजो जणकले जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता सुम्या कितली भुरगीं बाळां आज कश्टान आसा जेजू आज एग्जामी बसान आसतना आसात टेन्शनार आसात आवो पळय दुका गळोन आसा जेजू आपड सुम्या तांकां आपड जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर सुम्या स्पर्श कर जेजू तुज्या नांवान जैत बळ भलायकी लाबों दी तुजी कृपा जणकलें जिवीत वाळोवन दी सुम्या त्या एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया तो आमचो आदार जावन आसा तो आमचो आसरो जावन आसा टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव अण्णा वर्तान हांव म्हजे घोवाची साथ दिवंक आशिता म्हजो घोव भायल्या गांवांत वावर करनासलो कोरोना वेळार म्हज्या घोवाचे कंपनी काम गेले मागीर तो एक ल्हान रेस्टॉरंटांत काम करना आसलो त्या रेस्टॉरंटांत ताका समा सॅलरी नासतले वरवीं दुसऱ्या कामाक ट्राय करनासलो आनी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आमी 2 वर्सां थावन आयकून आसा म्हज्या घोवाचे कामा खातीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले आमकां तांणी वर्ड ऑफ गॉड धाडले ते आमी सदां रिपीट करनासली हांव आतां म्हज्या घोवाक कंपनींत काम मेळ्ळें आनी नोव्हेंबर 28 तो कामाक जॉयन जाला इतले व्हड जावपाक केल्ले धन्य देवाक आमी अर्गां दिता तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हजे धुवेची म्हजे धुवेक BSc फर्स्ट इयर फायनल एग्जामांत मॅथ्स पेपर बरें जावना म्हण मस्त टेन्शनार आसली आमी ते मॅथ्स पेपर पास जावंक सदांच आराधना वेळार मागतले हांव आनी तशेंच आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी ते आमी रिपीट करनासले आनी म्हजे तुवेक बरे मार्क्स घेवन तें आतां पास जाला इतले व्हडा जावपाक केल्ले देवाक आमी अर्गां दिता ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हण मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जणकले आमी एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया एवकरिस्ताच्या उंड्याचेर पळय आमचें सिट्युएशन ताका बदलूंक कळीत आसा सगळें आमी सरेंडर करया आमच्या जिवीच्या जेजूच्या हातान सगळें जिवीत जे खंयचे कश्ट आसा संपूर्ण सोम्याचे ते समर्पीत करून जणकले आमी सांगात म्हणून म्हणया सतमंता देवा सरपदवीधरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यार गर्भे सांबाळलो आमकां मरेतान जल्मलो पोंस पिलातान ताणें कसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्लो मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवीधरा बापाच्या उजव्याक बसला तेंता जिऱ्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जीवनपण सस्याचे जिवीत आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राजम घेवन तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपे मुरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम ते दुसदैव आनी सदैव फादुशी जेजू भगवंती मरिये देवाची मये आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपे मुरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम ते दुसदैव आनी सदैव फाळ तुजे कुसो जेजू भगवंती मरिये देवाची मये आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपे मुरलेले सुमितीचे संगता स्त्रैम ते दुसदैव आनी सदैव फाळ तुजे कुसो जेजू भगवंती मरिये देवाची मये
आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. जणेकली आम्ही सांगता म्हणून माग्या प्रत्येक तरान सुमेची वर्ती काकूत आम्हा सर्वांची देवण येवचे खातीर जणेकले सांगता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडांनी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिप्रणापासून पहिलं मिस्तर आज आम्ही माग्या प्रत्येक तरान देवाची उतर म्हणटा जॉब चॅप्टर 22:28 तुझी सर येवजणे सुफळ जातलो आनी तुजे वाटेर उसवाड फांगतालो. प्रत्येक तरान प्रवोब चॅप्टर म्हणल्यार मान्य प्रवोब चॅप्टर 2:6 कित्या सर्वेस परस जाणवाय दिता ताच्या तोंडांतली येता गिन्यान आनी समजोवणी. आज आमी माग्या आमी हातागालची सगळीं कामां पावच्या खातीर जावं फुरो कश्टान बुडलात तुमी. इराराय अस्कतकाय असमाधान बेजाराय खंत बेजाराय आमच्या जिवितांत जैत वर्तें आसा. आज लोक 137 देवाक साथ दी म्हणलें कितेंच ना म्हणटा. ह्या सिट्युएशनांतल्यान बचाव करून ह्या सगळ्या वायटाचो निवारूक देवाक सरसंगती साध्य आसा. खंयच्या कश्टांत आसा खंयच्या समस्यान आसा त्या समस्येंत थावन देवाक उंच उबारूंक जाता. तुमची समस्या जेजू मुखार उबारा. सगळ्या बंदखणींतून तुजी सुटका आनी सडवण लाबदी सगळ्या तुमच्या समस्यो जेजूच्या हातांत समर्पीत कर. ह्या पयल्या मिस्त्रां काकूदारा जेजू लागीं वडा वर्त्या उर्बेन आनी त्या जेजूचेर पातयणी दवर त्या जेजूचेर दोळे दिश्ट कांसून प्रत्येक तरान म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांमरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. दुसरो मिस्तर आमी समर्पित करया आयच्या दिसा. जरोमे चॅप्टर 32:17 म्हणटा की सर्वेस्परा देवा तुवें तुज्या वर्त्या पदवीन विसरलेल्या बावड्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय. तुका कितें असाध्य जावन आसा. आज आमच्या कुटुंबाचे आज समस्या जेजू मुखार उबारया. कुटुंबाच्या समस्येंतल्यान संपूर्ण परिहार करूंक तो जेजू कळीत आसा. कुटुंबाच्या सगळ्या इराऱ्यांतल्यान बेजारांतल्यान अस्कत काय असमाधानांतल्यान तो जेजू आमकां निवारूंक साध्य आसा. पयशाचें उणेपण आसा गी आमी रीणकारी जावन आसात गी आमी रीण कोणा दिल्लें तेणी फाटी दिनासतना आसात गी आमकां कोणी सतोन आसात गी कोणी आमचेर वायट करन आसात गी आज कोणी आमकां शिरापते आसात गी कोणी आमकां दुखयते आसात गी काळजांत हांव तांकां बक्षिया. कित्याक म्हणल्यार तुमचे मागण्या द्वारे तांचे जिवीत परिवर्तन जावन ती पवित्र आत्म्यान भरतली. खंयच्याय सिट्युएशनाक खंयच्याय समस्येक तुमी आसा जावं फुरो समस्या थावन आज तुका जिखयतलो ना उंच भरतलो जेजू तुज्या सांगाता आसा. कांयच भियानाकात. आज जैत दितलो झुजारी जफानिया 3:17 म्हणटा की हांव जैत दितलो झुजारी जावन आसा. जैत दिवच्या झुजाऱ्या लेगीत माग्या सुम्या म्हाका जैत लाभून दी. म्हज्या कुटुंबा जिवितान म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितान असल्या कश्टांत हांव म्हाका जैत लाभय म्हणून प्रत्येक तरां त्या सोडवंदारा लेगीत विस्वास आनी आवडा माग्या.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून तिसरो मिस्टर म्हज्या मोगाचेनो फिलिपिकाराच्या पत्रान 7 वळी फिलिपिन चॅप्टर 4 वर्स 13 म्हणटा की म्हाका बोळ दिताल्या सवे सर्व संगती करूंक हांव शकता सर्व संगती करूंक हांव शकता प्रत्येक तरान आज माग्या आमकां बोळ दिवचें एकल्यान त्या सोम्यान मात्र उरलें कितेंय बोळ आमच्या मोतींत कुडींत आयला जाल्यार आज माग्या सुमे तुझे बोळ म्हाका फावो कर जावं फॉर आमची भुरगीं अस्कत जाल्यात गी जावं फॉर आमच्या तरणाट्यांक काम ना गी सवयींत आमची भुरगीं अस्कत जाल्यात गी सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्साक ते बली जाल्यात गी तुज्या कुटुंबांत आज खंयची असली संवयो काम करते आसात गी कुटुंबाचें सिट्युएशन पाड आसा गी वायट संवयींत आमचें कुटुंब सांपडलां गी जेजू मात्र आज ह्या सगळ्या सिट्युएशनांतून आमकां बादचे वेला भोवंक शकता त्या सुम्या लागीं आमची जिबी समर्पीत करया काकूदारा जेजू आमची काकूत कर आमच्या भुरग्यांचे दायदकय ल्हान भुरगीं आसपिड्यान आसा जावं फुरो मागा तांच्या खातीर आज तुमची भुरगीं इस्काल असो हट करता जावं फुरो शिकले मोती कुडाना कितले लोकांची आज विनवणी हांगा पेटिशन आसात भुरगीं सांगले उतर आयकना भुरगीं शिकोवंक अस्कत जाला एग्जामीन तुमची भुरगीं फेल जाला सकाळीं उठानात रडोन आसात आज एक दोग जाण तुमचे मात्र समस्या नाही म्हज्या मोगाची न्हू कितले लोकांनी सेम पेटिशन हांगा घाला कितले लोकांनी तांच्या खातीर माग्या सगळ्या संवसारांत आसता तरणाट्यांक भुरग्यांक जेजू मुखार उबारया मात्र न्ही हर एक तरणाट्यांक काम ना कितले तरणाटे दुकान आसा कश्टां आसा इरान आसा बेजारां आसा जेजू ह्या सोमाराच्या दिसा म्हणी तांकां काम दी सुम्या ती निरासन बावोन गेला जेजू दया दाखय तांचेर म्हणून जणिकली प्रत्येक दोनी हात वयर भरून काकूदारा जेजू लागीं काकूती खातीर माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून प्रत्येक तरान चवथो मिस्तेर जेरोमे चॅप्टर 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाक असो देव न्हय गी म्हाका कितें साध्य आसा त्या देवाक कितें साध्य ना तुमकां भुरग्यांची तेणे ना गी कोर्टान जाग्या खातीर केस आसा गी पेपरा सारकी ना गी तुमचो जागो आनी कोणें घेतला गी वाट दिनासतना कोर्टान घाला गी जैलान घाला गी पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट दिला गी आज मागा तांच्या खातीर ती आमची दुस्मानां न्हय सांग पावल म्हणटा की
ती देवाची मंदिरां देवा स्वतमो तांच्या भितर वस्ती करना आसा कितेंय नेणा जाल्यार तें मागया तांच्या खातीर मागा म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष मागया आज प्रत्येक तरान डायवर्स एप्लाय केला की तुजो घोव देवाचें मंदीर तुजें बायल देवाचें मंदीर कितेंय सोडून जाल्यार परतून सांगाता रावूंक कृपा आज तूं जेजू फावो करून दी मागया प्रत्येक तरान विंगड गरजेन विंगड इरारान बेजारान कश्टान आमी सांपडल्या ह्या सगळ्या बंदकणीत हांव तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आणि सर्वंद्रा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून पांचवो मिस्तेर जाता जाल्यार दिमी घालया आमी आमचो हात उक्ते दवरया आमच्या बागेवन बापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर ह्या खातीर धर्मभयण्या खातीर डिकन्सां खातीर तशेंच मागया म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान मागया म्हज्या मोगाचें न्हू आज पिडेन ओळच्या जण एकल्या भाव भयणां खातीर आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाचे तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या डॉक्टर होप सोडला जांफ्रो हर एकला पिडेस्तांक जांफ्रो तुमच्या कुडीन गांठ उपसाला जांफ्रो डॉक्टर 15 दीस टायम दिया म्हणल्यार वखद दिला रिपोर्ट कितेंय डावट म्हूण दिसता जांफ्रो कितें ना कितें गडबड आसा जांफ्रो आज दुखां तुमच्या जिवितांत गळोन आसात आज प्रत्येक तरान उणेपण अस्कत काय भोगून आसात आज मागया ते जेजू लागीं ते जेजू परतून गटाय दिवंक साद जो गाय पेकान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येव क्रिस्ताची पदवी तुज्या गायचेर वळोवन दी गँग्रीन जालो गाय सुकोवन दी म्हज्या मोगाचें न्हू असल्या सिट्युएशनान ती सौम्याक हात लावंक आज तयार आसा असल्या सिट्युएशन ती सोमी तुमकां आपडूंक तयार आसा सगळें सुमेच्या त्या समर्पीत करून दोनी हात वयर भरून सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर म्हज्या मोगाचें आमच्या मदीं आसता फादर नेल्सन सल्दाना मोगाच्या विशयान हे आराधन ते चलोन व्हरून आनी आम्हा सर्वांक मागताले क्रिस्ते म्हज्या मोगाळ भयणांनो भावांनो क्रिस्त येण्याचो काळ आदवेंताचो काळ जावन आसा परत्याक आमी ह्या काळार आमी पावल्या आनी आमची सुरवात
आमची ती जिणी आमचें तें पयण आमी सुरवात केल्लें जावन आसा. क्रिस्तायनाच्या काळार साबार विशयावर आमी नियाळ करूंक आशेता. प्रत्येक तरान आज नियाळ करतले आमी मोग, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग, ताचे वयर आमी नियाळ करतले. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग म्हणटाना उगडास येता म्हाका एका गांवांत दोग भाव आसुल्ले. त्या दोग भावां पैकी एकलो भाव खासारी, ताजी बायल, ताजी भुरगीं, आनी आनीक भाव अवकारी आसुल्लो. एकामेका ते सांगता सांगता घरांत जियेताले. एका कुशीन खासारी भाव, ताजी बायल, ताजी भुरगीं जियेतालीं, आनी एका कुशीन त्या घरांत अवकारी भाव रावतालो. आनी सांगत आस तांचे शेतां भाटां आसुल्लीं. दोगी भाव त्या शेतां भाटांत वावुरतले. शेतां भाटांत ते वावुरतना त्या शेतांत मेळ्ळुल्लें तें पीक आनी फोळू ते वांटून घेताले. जायते पीक आनी फोळ तांकां मेळटाले. त्या पीक फोळांत दोन वांटे जावन काजारी भाव ताजो वांटो घेतालो आनी अवकारी भाव ताजो वांटो घेतालो. तांच्या खजाना म्हणटात सगळें पीक तें फळ शेतांतलें ते तातूंत भरून दवरताले. अवकारी भावान चिंतलें, जर तर हें शेतांतलें फोळू आमी सामासाम वांटून घेता आनी म्हाका इतलें फोळ आसा, म्हजो भाऊ कासारी, बायल, भुरगीं ताका इतलीं जाणां पोसूंक आसात, हांव एकलोच जावन आसा. हें तर न्याय न्ही, सामान न्ही. म्हजें कितें आसा तें फोळू, म्हजें तें पीक कितें आसा तें थोडेंच म्हज्या भावाक हांवें दिवंक जाय, कित्याक ताजे थंय जायतीं जाणां आसात ताणें सांबाळूंक. हांव तर एकलोच आसा आनी हांव अवकार एकल्याच एकसुरेपणान जियेतां. तशें चिंतून ताणें ताजें कितें आसा तें शेतांतलें फोळू तातूंत थोडेंच काण्ण व्हरून कासारी भावाच्या ताज्या खजान्यांतून भरतालो तो रातचें. काजारी भाव अशें चिंतूंक लागलो की हांव जर इतलें सामावंटो आमच्या शेतांतलें भाटांतलें आमी घेता, म्हज्या भावान सांगता म्हाका बायल भुरगीं आसात, बायल म्हजी आसा सांगता, आनी तशेंच भुरगीं वाडोवन येताना ती म्हाका उत्तर प्रायर म्हणटा अंतर प्रायर ह्या प्राय जावन येताना भुरगीं म्हजी म्हाका पळयतलीं. पूण अवकारी भावाक कोणूच नात. ताणें कितें गळोवन ताणें कितें पुजा करून दवरलें तेंच ताका फावो. तशेंच तो जर तर प्राय जातना ताज्या हातां पांयांक बोळ नासतना तो न्हिदोन पडोन या काम करूंक जायनासतना उरतो जाल्यार ताका कोण आसा पळोवंक. म्हजें पीक, म्हजें फळां कितें आसात थोडेंच हांवें ताका दिवंक जाय आनी ताजें खजान बरोवन आसूंक जाय केदांच. उपरांत ताका तें कामाक येतलें, तो ताजें जिवन चलोवंक शकतलो म्हणून हाचें कितें आसा थोडेंच काण्ण काजारी भाव अवकारी भावाच्या खजान्यांतून भरतालो. अशेंच दोगांचें चलोवन आसुल्लें थोडो तेंपो. दोगी भाव चिंतताले आमचें पीक कितें आसा, आमचीं शेतांतलीं फळां तीं उणेंच जायनात, तशींच उरतात कित्याक गी म्हणून चिंतताले. एका राती अशें घडलें की दोगी भाव तांचें कितें आसा तें पीक या फूल म्हणटा हांव तें घेवन येताना सपडून पडले. ते दोगी एकामेका मेळ्ळे तेन्ना तांकां कळोन आयलें कितें करून आसात ते म्हणून. एकलो ताजें आसा कितें थोडेंच काण्ण आनी एक भावाक दितालो, तशेंच आनी एक भावाचें चिंताप जावन आसुल्लें.
ह्या काजारी भावाक दिजे म्हणून ताका दितालो. म्हाका न्हू हातूं एक विशय जावन आसा, हातूं एक शिकाप जावन आसा एकामेकाचो मोग. तो एकामेकाचो मोग तांणी दाखोवन एकामेका तांकां आशिल्लो मोग तो केदांच तो पालवो ना, तो केदांच उणें जावना, तो केदांच तो मायक जावना. तो मोग तांणी दाखयताले. तो मोग दाखोवन सो कितें आसा तांचे थंय दिर्मे म्हणटा हांव, या तांचे थंय कितें आसा तांचें तें बोधीक ते एकामेका वांटून घेताले. लव इन एक्शन म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन, तें जावन ते तांचो मोग कार्य रुपार ते दाखोवन दिताले. आज आमी तर मोगान नियाळ करता, आमी चिंतूंक बघता तर हें जावन आसा देव कसो आमचो मोग करता, कितलो आमचो मोग करता म्हणून. देवाचो मोग मीत मिरलेलो जावन आसा आनी देवाचो मोग अपार जावन आसा. देवान संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्याच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो म्हणून आमी जुवांवच्या वांजेलांत वाचता. जुवांव वांजेल 3 अध्याय 16 उपरांत देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सत म्हणटल्या कोणाकच नाच जायना जावच्याक, भगार ताका ससनीक जिवीत मेळच्याक. देवान संवसाराचो मोग केल्लो असो की आपणाच्याच पुताक ताणें ओपून दिलो म्हणून. तो जावन आसा मोग, खरो मोग, नीज मोग आनी शाश्वीत मोग. त्या मोगाक कांयच उणें ना, मोगांत कांयच वायट ना म्हणून. अशेंच आमी मोगान जिवंक आसा. सगळ्या बायबलांत, सगळ्या देवाच्या उतरांत एकच उतार आमकां विंचूंक शकता आमी. एकच उतार आमकां दिसून येता की देवाचो मोग. देवाचो मोग इतलो आसल्यान देवान आपणा सारकें आदाम आनी एवे ताणें रचून दिलो. आपणाच्या सारक्या भशेन, आपणाच्या रुपणान, आपणाच्या रुपान ताणें रचलो. कित्याक संवसाराचो मोग आसल्यान संवसार ताणें राखूंक, संवसार बांदून हाडूंक देवान आपणाच्याच रुपान, आपणाच्याच सारको जावन ताणें रचून दिल्लो जावन आसा. त्याच भशेन ताचो मोग उणें जायनशें आपणाच्याच एकल्याच पुताक आपणानच पुता सारकें जावन रूप घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लो जावन आसा. हाच्या वर तो मोग आमी संवसारांत पळोवंक जायना. तसलो मोग आमी जर तर कुटुंबांत पळयता, तसलो मोग आमी भावां भयण्यांतय आनी तशेंच सगळ्या शेजाऱ्यांतय पळयता तर, आनी ह्या संवसारांत तसलो मोग आसा तर कांयच उणें ना. देव आमच्या सांगाता सदां आसा म्हणूंक शकता. तसलो मोग आमी पळोवंक जाय. तसलो मोग आमी पळयचे जाल्यार आमच्या थंय तो मनोभाव म्हणटा बरेंपण आमी दाखोवंक जाय. मोग करता म्हणल्यार पावना, पूण ते आमी कार्य रुपान दाखोवंक जाय. ते मनोभाव आसूंक जाय. लव इन एक्शन. आमचो मोग कार्य रुपान आमी दाखोवंक शकता. आमचो मोग आमी दाखोवंक शकता कार्य रुपान जाल्यार तो खरो मोग, नीज मोग, आपूट मोग म्हणटा आमी. आपूट मोगा खातीर हो संवसार आशेता, संवसार पळयता. आपूट मोग, नीज मोग आनी खरो मोग खंयसर मेळटा म्हणून. खरो मोग थंयसर आसा तर थंय वायट कांय ना, थंय कांय उणेंपण ना. थंय समाधान, कुशालकाय, संतोष सबार भरपूर जावन आसा म्हणूंक शकता. तें जावन आसा खऱ्या मोगाचें एक गुरूत चिन्ह म्हणटा आमी, अर्थ जावन आसा. एक रोकडो म्हणटा कॉइन म्हणून, थंयसर 2 कशें सगळे आसात, थंय 2 सायड आसात. तशेंच मोग आनी मैपास आमच्या जिवितांत दाखोवंक जाय. तो मोग उब जाता, काळ जाता न्हू.
ते करून काळजाचें रूप न्हय मोगाचें म्हणून आमी दाखयता. काळीज केदाळे मोगाचें म्हणून मोगाक एक चिन्ह जावन गुरूच जावन दाखयता, तर काळीज जावन आसा. साबार सगळ्या सत्तेत हांव सगळ्या वस्तूत हांव वर्तें जावन आसा तें काळीज मोगाचें जावन आसा. आनी थंयसर तावन आमकां एक फिलिंग्स म्हणटा, एक आमकां मनोभाव मोगाचो उपजोन येता. तोच आमी पळयता. वांजेलांत प्रत्येक तरान तो मोग आमी पळोवंक शकता. आनी जेजूक सवाल करतना जेजून तो मोग कसो म्हणून दाखोवन दिल्लो जावन आसा. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय चॅप्टर 10 ओळ 27 मुखार 27 वर्स 27 पळयता. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तीन आनी सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर. आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तूं जो मोग तूं कसो करताय तसोच तुज्या पेल्याचो मोग कर म्हणून जेजू त्या शास्त्रा मदल्या एकल्याक शिकोवन दिता. त्याच भशेन आमकां जेजूचो मोग आमी स्विकार करून एकामेकाचो मोग आमी दाखोवन जियेता. आमची जिणी सफळ, आमची जिणी सुंदर, आमची जिणी एक संतोश भरिताची जिणी जावन शकता. आमी पळयता वांजेलांत प्रत्येक तरान लोकाच्या वांजेलांत समार्या घराच्या ओपारींत मोग कसो समार्या घरान दाखयल्लो. समार्या घर त्या शिरकोवन पडल्या, संपडोवन पडल्या सोरांनी ताका सगळें ताजें काडून व्हरून मान ताका अर्दो जीव करून घाल्ल्याक ताका आमी पळयता. समार्या घर पळोवन तो सुरसुरलो, लागीं सरन ताज्या पांयांक तेल आनी वायन ओतून ताणें तें बांदलें. उपरांत आपल्या जानवरा वयर ताका घेवन तो एका छत्राक वचून ताका चिकित्सा करूंक सांगता, ताका पळोवंक. आनी जर तर कितें चड तांणी त्या छत्रागारांनी करशिल्लें तर हांव तुमकां येवन फाटीं येवन फावो करतलो म्हणून. तो कसो समार्यागार जेरुजलेमांतावन जेरिकोक वेताना त्या सोरांनी मान घाल्ल्या एका मनशाक तो जावंक पुरो, जुदेवांचो जावंक पुरो ना तर अनभवर्ती जावंक पुरो, समार्यागाराक तें पडोवन येवना. मनशा रुपान ताका देखून, देवासपणान देवा सारको ताका देखून, देवाच्या रुपान ताका देखून पळोवन ताचो मोग केल्लो जावन आसा समार्यागारान. आनी तसलो मोग आमी करूंक जेजू जुदेवांक तशेंच क्रिस्तांवांक शिकोवन दिता. त्याच भशेन तुमी करूंक जाय. एकामेकाचो मोग तुमी करूंक जाय. हांवें तुमचो मोग केला तशेंच तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय म्हणून. तशेंच आमी पळयता उपरांत वेचीत पुताच्या ओपारेंत लोकाचो अध्याय चॅप्टर 15 आनी ओळ 20 मुखार आमी पळयता. लोक चॅप्टर 15 वर्स 20 आनी उपरांत वेचीत पुताचो तो पूत सांडून गेल्लो बापेक भोव काळजान ताका भोव दूख उरलें जावन आसा. आनी तो पुताची वाट पळयतालो. तो ती वाट पळोवन आसतना पूत ताका पयस दिसून येतानाच पूत ताज्या घराक येता म्हणून कळ्ळेंच घरांत हांवन पयस आसतनाच बापेन ताका देखलो, ताज्या पुताक देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. आनी उपरांतली काणी उपरांत जेजून सांगुल्लें ती ओपार आमी जाणा जावन आसाय. अशें जेजू शिकोवन दिता. बापय आपणाच्या पुताक कितलो मोग करता. सांडून गेल्ल्या पुताक वेचीत पूत म्हणटा ताका कितलो मोग करता.
तशेंच आमी मोग करूंक जाय म्हणून. आनी तशेंच जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 15 जॉन चॅप्टर 15 ओल्ड 9 मुखार वर्स 9 and onwards. जसो बापान म्हजो मोग केलो तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावाजे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळटात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. मोगाचेनो बायबलांत साबारपटी मोगाचो गुरूत आमी वाचता नियाळ करता. त्याच मोगाच्या जिवितांत आमी जियोंक आजोया. प्रत्येक तरान क्रिस्ता येण्याच्या आद्वेंत काळार मोगाचोय जीवन आमचें जावं. मोगा वरतें कांयच न्हय संवसारांत. मोग ना तर ह्यो संवसार काळोखांत बुडलोलो जातेलो. जेजूच्या मोगांत देवाच्या मोगांत पेलाचो मोग करून सदांच आमी संतोष बरीत जिणी जियोया. आमेन. आमी सगळे दिमे गेले ह्या जाग आम्हा सर्वांक तरी मागतालो. दायला आनी मोगाळा देवा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता पवित्र आत्म्यान भरलेली तुजी परसां तुजे लागीं मागून घेता. सदांच तुज्या मोगान तुज्या कुशेन तुका मेचवल्ली जावन जियोंक. हर एकल्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हर एकल्यांक तूं सांबाळ. कोण हे ऑनलायन आनी तशेंच ह्या मागण्यांत तांची जिणी करसिता तांकां सदांच तूं सांबाळ. तांच्या सांगात आसच्या कुटुंबांकय सदांच तूं राखून सांबाळ. सगळ्यांक तुजे आशिर्वाद दाखय. कित्याक तूं जावन आसाय मोगाळ दयाळ कृपेवन जावन आसाय. आनी तुजो मोग मीत नडलेलो जावन आसा. सर्वांक ताच्या कश्टांत वैवाटांत तूं राख. ह्या संवसारांत जायते कश्ट बेजारय चिंतना आनी उणेपण काळोख दिसून येताना तुजो उजवाड थंयसर पांकय. तुज्या कृपेन सदांच राखून सगळ्यांक बरें कन्न फावोकान तुमचो तांकां चलो नोर म्हूण मागता. तुज्या लागीं सोम्या प्रत्येक तरान. आमेन. आमची तकले बागोवया. निमाणे बेसांव घेवंक आमची काळजां मनां आमी तयार करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजच्यान प्रत्येक तरान बारिनांत आज पयले दिसाच्या रितीर आज कामाच्या मनशांक कामगारांक घर कामां आसत्यांक तुमचे विशेष मागणे तुमच्या कश्टा खातीर तुमच्या गरजे खातीर फायनान्स प्रॉब्लम खातीर पिडे खातीर विशेष मागणे आसतले. आज 7:30 जावन 5:30 जावन 7:30 वरां पर्यंत
दयाकन जण एकले ह्या आराधना मागण्याक येया एकामेकाक सांगा समेच वरती सगळ्यात अनुभव करा फालां विशेष मागणे 5 तारीख 7 ते 9 वरां प्रत्येक तरा म्हज्या मगचे न्हू हर एका कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या सगळ्या समस्ये खातीर विशेष मागणे आनी आराधना 2 घंटेच्या रितीर मोटवी रितीर येया सोमेची सकत अनुभव करू त्याच्या मोगा लागीं घट्ट रावा दैवी सक्तरें बरया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 6, 7, 8 तारखे नायट विजील आसतले तशेंच म्हज्या मोगाचे आयकया 10 तारखेर डिसेंबरच्या इन्फंट जिजस चर्च डोंबिवली सकाळी 10 ते 5 अर्गा वाकाणी मिसाचे बलिदान विशेष आराधन येया बॉम्बे डोंबिवली येया सोम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करया म्हणजे 8 तारीख 9 तारीख नायट विजील जाल्ला तक्षण तत्त दीस दुसऱ्या त्याच दीस बॉम्बे दुसऱ्या दीस म्हाका रिट्रीट आसा डोंबिवली ठाणे प्रत्येक त्या कल्याण त्याच कितलो लोक आसा कोंकणी उलयतलो जण एकले ह्या एका दिसाच्या कन्वेन्शना भाग घे सकाळी 10 ते 5 विशेष आराधना आनी मागणे आनी पळया तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू सेंट डिसेंबरच्या 13 तारखेर सांजेर 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 10 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण विशेष आराधना सेंट जॉन द चर्च त्याच मरोलान दयाकरन त्याच मरोलान पयलीं हांवें रिती दिला येया त्या स्वताच जण एकले त्या सांगाता मेळून त्या आद्वेंतच्या ह्या मोठ्या रितीरेंत सोम्याक आमी स्तुती करया वाकणी आनी दिनवास आनी मागया 16, 17, 18 पुत्तुरांत आमची रिट्रीट आसा आद्वेंताची ह्या सोम्याच्या मोगान आमी एक जावन सांगाता मेळून आराधना करया परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया आमेन. हांव अबुधाबींतल्यान उलयतां. म्हज्या सिस्टरीन लॉन डिप्रेशनार येवन सुसायड अटेम्प्ट केल्लें. तें केल्लें सकाळींच्या टायमार आनी ताका आस्पत्रेक ताका व्हरूंक 1.5 घंट्याची वाट आसली आनी तें हॉस्पिटलाक पावल्या उपरांत ताका MRIक व्हेलें. MRIक व्हरून ताजे रिपोर्टांत आयलें की ताच्या ब्रेनांत क्लॉट जाल्यात म्हणून ताका ICUंत शिफ्ट केलें. आमी देस सांडून आमी डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडले आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम्स 41:3 आनी जेरेमाया 33:6. आमी कुटुंबाच्यांनी कंटिन्यू ते रिपीट करते आसल्यो. एक सकाळीं धांवन दुसरे दीस सकाळीं म्हणसर 5 वरां म्हणसर तें मोतीर नातलें कांयच नातलें. डॉक्टरान कांय सांगूंक जायना म्हणलें. 5:30 वरार सकाळींच्या 5:30 वरार ताका मोत आयली. प्रेज द लॉर्ड. तें उलोवंक लागलें. बरें जालें. ताजे उपरांत ताका परत्याक MRIक व्हेलें स्कॅन करूंक आनी रिपोर्ट आयलो की एवरीथींग इज नॉर्मल म्हणून सगळें ताजें कांयच ताका बादाक करूं ना. जेजून ताका राखून व्हेलें. हे डॉक्टर म्हणटा हे फस्ट केस सुसायड अटेम्प्ट जाल्या उपरांत जिवांत उरचें. सो हे देवान ती एक मिराकल केला ताच्या लायफांत आनी आमकां एक देवाच्या वयर चड भवार्थ थीर करूंक एक अवकाश जाला. आमी ह्या वेळार सगळ्या कुटुंबाची देव बरें करता. देव बरें करूं म्हणटा डिवायन मर्सी टिमाच्या सोम्याची मिन्सनार आशिर्वादां ह्या टिमाचेर तशेंच ह्या जागभावांचेर सर्वांचेर देवों दिवून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या जिणेंत जेजून केल्ल्या सर आजापांची साक्ष दिवंक आशयतां. साक्ष दिवंक घाळाय केल्यार जेजू लागीं हांव बक्षांनी मागतां. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हजो पूत कामा खातीर इंटरव्यू दिवन आसतना ताका मस्त कश्ट मेळ्ळे. इंटरव्यू जातना ताका काम मेळोंक ना जाल्यार हांवें जेजू कडेन भावार्थान मागलें आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें देवाचेर पातयेनी दवरून रिपीट केलें. हाज्या भितरान म्हणल्यार बरी 1 म्हयन्या भितर ताका एका कंपनींत काम मेळ्ळें
आनी तो आतां कामाक वचून आसा. तशेंच दुसरी साक्स म्हज्या दुयेची. म्हज्या दुयेक PUC शिकप सेकंड इयर शिकप जावन मेडिकल कॉलेजी खातीर आमी कॉलेजीच्या सदनेर आसतना एका कॉलेजीन आमकां सीट मेळोंक ना. पूण आमी देवा कडेन भरोशान मागलें, मस्त ट्राय केलें जाल्यारय आमकां सीट मेळोंक नासली. ताका बरें मार्क्स बरे आसले जाल्यारय ते आमी थंय येतना लेट जाल्ल्यान आमकां सीट फूल जाल्ला म्हूण सांगलें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी हांवें आनी म्हज्या धुवेन देवाचेर वावरतान मागोवन रिपीट केलें. आनी हाज्या भितरान म्हणल्यार बरी कॉलेज रिओपन जावच्या पयल्या दिसा आमकां एक कॉल आयलें, एक सीट खाली आसा, बेगी येवन तुमी एडमिशन करा म्हूण सांगलें. आमी बेगी वचून म्हज्या धुवेक एडमिशन केलें आनी ते आतां कॉलेजीक वचून आसा. धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव फिलोमिना मँगलोरतान उलयतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या नातवाक सडनली एक दीस इस्कॉलांतल्यान आयल्या उपरांत ताका ओंक सुरू जाली आनी ताचे उपरांत ताप येवंक सुरू जालो. ताजो ताप देंवोंकच देवनासलो, वयर वेतालो. मागीर ताका हॉस्पिटलाक गेल्ल्या त्या दाळा डॉक्टरान सांगलें ताका स्टमक फ्लू जाला आनी ताका एडमीट करीचें म्हणून. ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें जाल्यारय तांणी कितले वखदां दिल्यारय ताजो ताप देवनासलो. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जोशुआ 1:9, आयजाया 41:10, जेरेमिया 29:11. आनी हें हांव रिपीट करनच आसली. आनी मागीर ताका ताजो ताप इल्लो इल्लो देंवन ताका बरेंपण मेळ्ळें आनी हॉस्पिटलांतल्यान ताका डिस्चार्ज केलें आनी तो घरा आयलो. आतां ताजो ताप आनी वचून ताची वोंक आनी वचून तो आतां एकदम बरो आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. एडोर यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. आनी इतलें व्हडलें इतलें म्हजे खातीर इतलें मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या 9 म्हयनेतान म्हाका युरीन इन्फेक्शन आशिल्लें. हांवें मस्त वखद केलें जाल्यारय गूण जावना. ऑक्टोबर म्हयन्यान बेकारने गट्टे चलिल्ल्या रेतिरेन हांवें सांजेच्या 2 घंटेच्या एडोरेशनान भाग घेतिल्लें. रेतिरेच्या दुसऱ्या दिसाच्या सक्रामेंताचें आराधन चलतना ब्रदरान युरीन इन्फेक्शन आशिल्ल्या खातीर मागतना हांवें समर्पण मागलें. ताच्या नंतर म्हजें युरीन इन्फेक्शन कंप्लीट गूण जालां. त्या खातीर हांव काळजांतल्यान देवाक अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक दराळ देवाचे आशिर्वाद मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.